मुंबई जिल्हा पंचायत निवडणूक ज्यो आसा त्यो लागीं पावल्ले आसा आनीक एक भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आनीक बाकीचे तुम्ही विविध पदां भुशेल्ले आसा. ह्या हितूंतल्यान सगळ्यांचें लक्ष एकच आसा की रोहन गांव सेसाय रोल कसो आसतलो झेडपी इलेक्शनाक. माझा रोल आमच्या पार्टी बरोबर आसतलो. पार्टी जो निर्णय घेतले आणि पार्टीचो जो उमेदवार आसतलो तेजे बरोबर आमी ठामपणे उबे आसतले आणि जे भारतीय जनता पक्षाचो जो उमेदवार आसतलो ताका निवडून हाडपा खातीर आमचे सायडीच्यान जे आमी कार्यकर्ते म्हणून वावरता तांचे कडल्यान आमी जे काम करतले आणि आमी तांकां जिखून हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तरी पण कुडचड्यार मतदारसंघात एक कन्फ्लिक्शन चालू आसा की रोहन गांव जसा हो इंडिविज्युअल कितें स्थापीत करपाक सोदता म्हणून आपली ना तशें कांय ना. हांव पयलींच्यान क्लियर करीत येयला हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आनी आमी पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून आमी काम करता. आमी सामाजीक कार्य करता. आमी पर्सनल कसलें काम करना. रोहन गांव जेसाय कोणाक म्हाजे स्वता खातीर काम करना. आमी लोकां खातीर काम करता आनी तेंच काम आमी कार्यकर्ते म्हणून इतले फाटले कितलींशीं वर्सां जाले करीत आयल्या आनी हेजे मुखारय करतले. आतां झेडपीचो विशय आयला म्हणून जर तुमी विचारता जाल्यार म्हाजें परत एकदां ठाम मत आसा की भारतीय जनता पक्षाचो जो आमचो शेल्डे पंचायतीचो जो उमेदवार आसतलो तेजे बरोबर आमी खांद्याक खांदो लावन भोंवतले आनी आतां आमी जो झेडपी आशिल्लो तोय आमच्या पक्षाचो आसा आनी सिद्धार्थ गांव देसायान कामय बरें केल्लें आसा. फाटलीं 5 वर्सां खुबशे उपक्रम तेणें केल्ले आसा आनी म्हाका दिसता परत ताका टिकेट मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता आनी बरें जातलें आनी आमकां काम करपाकूय उमेद येतली कारण आमच्या गांवचो जावन आसा. सो आमकांय उमेद आसा की ताका परत झेडपीची टिकेट मेळची. पण फायनली पक्षाचो निर्णय आसता आनी पक्ष कितें निर्णय घेतलो तो आमकां मान्य आसता. अशेंय चर्चा चल्ला आसा, कन्फ्युजन चल्लां की रोहन गांव सेसाय आनीक निलेश काब्राल हेंचे भितर ताळमेळ ना आनीक वेगळी चूल स्थापीत करतले काय कितें अशेंय चर्चा चल्ली आसा. अशी चूल आमची एकच आसा. भारतीय जनता पक्ष हो एक म्हाका दिसता वर्ल्डाचो सगळ्यात व्हडलो पॉलिटिकल दल जावन आसा आनी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणजे देशभर आसा. तातूंतलेच आमी एक कार्यकर्ते. तशें तालमेल ना ह्यो सगळ्यो चुकीच्यो गोश्टी आसा. आमी भारतीय जनता पक्षा खातीर काम करता आनी हेजे मुखारय करतले. आतां झेडपीचें इलेक्शन आसा, मागीर म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आसा. आमी भारतीय जनता पक्षाक कशें घट करपाक शकता त्या अनुशंगान आमी काम करता. तुमी आतां पळयलां आसतलें बिहारान इलेक्शन जालें आनी आमकां बिहारान भोवमत मेळ्ळें आनी आमी म्हणजे वन सायडेड विक्ट्री घेवन आमी भारतीय जनता पक्षाचे थंय बिहारान सरकार आयला. सो त्याच हाचेर आमकां गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पक्ष हो आमी परत आमचें सरकार कशें घेवन येतले ताचेर आमी काम करतले आनी ताचे खातीर जें कितें करचें पडटा तें आमी करतले. आतां तुमी म्हणलां की सिद्धार्थ गांव जेसाय काम जी करपाक पद्दत आसा आनी बरी पैकी काम केल्लें आसा. मागीर अशें कितें जाता की दोन कॅन्डिडेट भारतीय जनता पक्षाचे कित्याक वयता? दोन कॅन्डिडेट म्हणल्यार एक टॉनीचें नांव गेल्लें आसा, सिद्धार्थाचें गेल्लें आसा. तें म्हाका खबर ना. त्या पक्षाचो तातूंत मंडळ आनी बाकीचे आमदार तांचे कितें आसता तेचो तुमी पर्सनली विचारता जाल्यार आमी भारतीय जनता पक्षा खातीर काम करतले. झेडपीचो सीट निवडून हाडपा खातीर आमी काम करतले आनी आमचे पार्टीची पार्टी जैतिवंत कशी जातली ताचे खातीर आमी काम करतले. कॅन्डिडेट कोणूय जावं हांवें फक्त म्हणलां की आमचो गांवचो सिद्धार्थ गांव देसाय आशिल्लो आनी ताणें काम बरें केलां. परत ताका टिकेट मेळ्ळी जाल्यार वेल एंड गूड आनी ताजे बरोबर आमी आसतले. पयल्या आतां झेडपीचो कुडचडे मतदारसंघात एकच झेडपी येता आनी तो सुद्दां आतां जनरल कॅटेगरी ओपन कॅटेगरी आसा आनी हेजे वयल्यान पळोवन येता की जें काम पळोवन सिद्धार्थ गांव देसायाक मेळटलें अशें एक लोकां मदीं आसा. पूण तुजे जे कार्यकर्ते आसा, तुजो जो पर्सनल वोट आसा, तुमी काँग्रेस पक्षा बरोबरूय बरो आमी पळयता की आसा तो तुमचो फायदो तुमकां मेळटलो काय? म्हाका दिसता आयचे दर्गेर आमचो झेडपीचो जो सीट आसा तो अनओपोज येवपाक जाय. कारण म्हाका दिसता ओपोजिशन म्हणटा तें देशभरान उरूना आनी गोंयानूय कांय उरूना आनी म्हाका खबर ना कोण म्हाका दोनूय सायडीच्यान लोक बरे आसा कारण म्हाजे फ्रेंड सर्कल तशें मोठे आसा आनी म्हाजे खुबशे फ्रेंड सर्कल आसा तांकां हांव फाटलीं कितलींशीं वर्सां जालीं हांव तांकां कन्विन्स करून आमच्या पक्षाचे वटल्यान ओडीत आसा आनी हांव सक्सेसफूलय जाला. खुबशे लोक जे तुमी म्हणटा ते आयज खंय नाल्यार खंय आमचे बरोबर आसा आनी आमचे पक्षाची आयडियोलॉजी जी आसा ती तांकां मान्य आसा आनी तांकां ते सहमत आसा ह्या गोश्टीचेर आनी देशाक गरज आसा, गोंयाक गरज आसा. कारण ज्या प्रकारे आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत अंत्योदया खातीर काम करता. खुबश्यो स्किमी म्हाजें घर जावं नाल्यार बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी ज्यो गोरगरिबा खातीर गरज आसता तश्यो स्किमी गोंया लोकां पर्यंत पावून दिल्ली आसा. सो हे सगळे पळोवन जेन्ना लोक एक सायडीच्यान येता तेन्ना ते सदांच बरें आसता आनी आमी तशेंच काम चालू दवरलां.
आता तुमी झेडपीचे उलयल्ले आसा 2027 विधानसभेचेर कशें पळयता तुमी? 2027च्या काय मारे ते मागीर 2027 सांगू